After casting his vote, South Goa MP Captain Virato Fernandes appealed to citizens to vote thoughtfully after assessing ground realities in Goa. Speaking to the media, he expressed concern over the collapse of law and order and highlighted women's safety as a major issue, stressing that responsible government and wise voting are essential to restore safety, accountability, and positive change in the state. पयले सुवातेर हांव सगळ्या गोंयच्या लोकांक तांकां एक रिक्वेस्ट करता की जेन्ना इलेक्शन हें जिल्ल्याचें आसा इट इज फेस्टिवल ऑफ डेमोक्रेसी आमी म्हणटा पळय ती. आनी लोकांनी भायर येवन बरे संख्येन हातून भाग घेवपाक जाय, वोट मारपाक जाय आनी लास्ट मिनटाक येवपाक रावता उपकारना. सकाळी फुडें जाता तशें आमी येवपाचें. दुसरें म्हळ्यार जेन्ना अशें इलेक्शन जाता सगळ्या नागरिकांक जे आमचे टॅक्स पेयर आसा, ऑनस्ट टॅक्स पेयर, वोटर आसा, तांकां एक संदी मेळता की हें पळय कितें चल्लां स्टेटीन, बरें चल्लां वायट चल्लां तें तांणी डिसायड करपाक जाय. पॉलिसी चेंजीस हाडपाक जाय, पॉलिसी कितें चल्ल्या त्यो सारक्यो आसा, अनएम्प्लॉयमेंटाचें चिंतपाक जाय, लॉ एंड ऑर्डर चिंतपाक जाय. हे सगळे मुद्दे चिंतून वोटरांक सारकें वोट मारपाक जाय. सो हो एक चान्स मेळता वोटराक आयचो दीस तेन्ना आपणाचे भावना आसा, आपणाचे फिलींग आसा रिगार्डींग द पॉलिटिकल सिट्युएशन इन द स्टेट, ताजेर ताणें वोट मारपाचें. पळय, सिन्स इट इज अ पोलिंग डे आय कॅनॉट say anything in favor or against any party, though I belong to the Congress party. But मुद्दे म्हळ्यार जे आसा ते कंप्लीट लॉ एंड ऑर्डर फेलियर जाल्लो आसा गोंयांत. लोकांक जॉब ना. जे हारपोरा हालींच घडलां बिकॉज ऑफ मिसमॅनेजमेंट, करप्शन, बायपासिंग ऑफ लॉज, लायसन्सीस बायपास करून कशे भायले बिझनेसमॅन येतात गोंयांत, कशें इलिगली ते बिझनेस करतात, आमचे कल्चर, आमची संस्कृती आसा ताजेर कितें असर पडटा. सो हे सगळे मुद्दे आसा. आमची बायल मनशां आसा, उस्तरी आसा, आयज ती सेफ ना गोंयांत. अशी वेताना कोणूय येता टुरिस्ट आनी म्हणटा आपका प्रायस क्या, हे बरें न्ही. हे सगळे मुद्दे तकले धरून म्हाका दिसता लोक डिसायड करतले की हय आमी एक बदल हाडपाक जाय, आमी डिसायड करपाक जाय कितें बरें कितें वायट. पळय तें फक्त हांवें म्हजेंच चिंतूंक उपकारना, म्हजे फॅमिलीचें, म्हज्या भुरग्यांचें, म्हजे शेजारचें, म्हजे फुडले पिळगेचें हांवें चिंतपाक जाय की जेन्ना वोट मारतलो हे सगळे मुद्दे धरून एज अ रिस्पॉन्सिबल सिटीजन ऑफ द कंट्री, रिस्पॉन्सिबल सिटीजन ऑफ गोवा, एज अ रिस्पॉन्सिबल ऑनस्ट टॅक्स पेयर हांव हे सगळे धरून वॉट डू आय ऑफर टू द पीपल. आदी आमकां शिकयलें ल्हान आसतना जेन्ना जॉन एफ कॅनडी द देन प्रेसिडेंट ऑफ अमेरिकान म्हणलें आस्क नॉट द कंट्री कॅन डू फॉर यू, आस्क वॉट यू कॅन डू फॉर द कंट्री. अशें धरून आमी म्हाका दिसता चिंतूंक जाय की हो वोट मारून हांव कितें मॅसेज दिता सरकाराक जावं आमच्या शेजाऱ्यांक जशे लोकांक. सो आय एम शुअर की लोक जितले ताणें हें सोंसलां ही थोडीं वर्सां जालीं ताजेर वोट मारतले आनी एक बदल हाडटले.